काय माहिती फाईल प्रोसीड करता बऱ्या पण येसोन येयली महिला एकदा यो मोठा घेऊन गेला तो म्हागेलो सामको अशें च्या बसून घेनासतना हांव सकाळ फुडें हांगा गेलो मागीर दनपारचे 5 मिनटां जेवपा खातीर हांव मागीर फक्त घरा कडेन गेलो बाकी हांव दिसभर हांव तेंचे फाटल्यान रावन तेंगे सगळें कशें कशें काम करपाचें तें सगळें हांवें तेंचे कडल्यान करून घेतलें पण तरीच मातशें आतां मातशें एक म्हाका जिवाक एक समाधान अशें दिसता की कितले त्रास काडले म्हणून मनशाचें कांय तुका हें जायना पूण एक तुका मनाक जेन्ना एक समाधान मेळटा तेन्ना ते त्रास काडले ते सगळे तूं विसरून वयता अशें म्हाका जाल्यार स्वता दिसलें कालची तुका हांवें जें पळय काम केलें तें हांव काम केलें तेजें हांव व्हडपण काय म्हणना हें म्हाजें कर्तव्य तें हांव कसलें सोशल फक्त हांव कसलें पॉलिटिकल हितून ना पूण म्हागेलें एक सोशल एक काम करपाचें वाड्यार एक बरें निवळ जावचें देवूळ आसा आमचें जावं हे लोक येता वयतात गणपती करतात गणपतीक आसतात प्लस तुगेले गणपती खातीर जे लोक पळय येतात तांकां लोकांक कितले त्रास जाता आनी तूं हांगा येवपाक स्कुटर हाडपाक मेळना कित्याक एवढे फोंड पडले आसा तेवढे फोंड पडले आसा गणपती व्हरपाक तांकां त्रास जातात कोण निसरून पडटात कितें जातात पूण आतां हे खूब वर्सांनी हें मातशें बरें जालें काम आनी तेन्ना आमी कोणीय जे काम पळय करपाक पळय कोणी पळय फुडाकार घेतला ताका आमी हे धन्यवाद दिता आमी कळ्ळें तुका की हे तुमी खरेंच हें बरें काम केलें म्हणून अशें तुजें नांव कितें म्हाजें नांव पंढरनाथ बुक्कम ना खूब वायट दिसता कित्याक सांग आतां इतली मॉडर्न टॅक्नोलॉजी येयल्या आनी हें येयल्या आनी खेडेगांवान एक खंय जाता तें वेगळी गजाल आसली आतां हे कुंकळे सारके आनी मेन ताकाबान वाडो हो दादा फेमस आसलो जावं हांगा तशें तेणी सांगल्या दादान सांगल्या की हांगा गणपती कलाकार आसात गणपती व्हरपाक कितलेशे लोक येताले तांकांय त्रास जाताले आनी अशी 30 वर्सां जी रोडा लागून जे हें उरतालें पळय हें वायट आसलें पण जेन्ना आमगेलो LOP आनी आमदार जेन्ना युरिया आलेमा सांगलें की हांगा हो रोड इतलो ते तोय आयकोन अजाप जालो आनी ताणें तुरंत म्हाका एश्युरन्स दिलें की हो रोड आपूण बेगींतल्या बेगीन करतलो आनी हो खरें म्हटल्यार मे म्हयन्यान जावपा आशिल्लो पण सडनली पावस आयलो आनी तो जावुना पेंडींग उरलो तशेंच आमगे विठोपुजना पयलीं जावपा आशिल्लो तेन्नाय मदीं ऑक्टोबरान पावस आयलो आनी तेन्नाय डिले जालो आनी फायनली हो आज जाल्लो आसा त्या खातीर हांव आमदाराचे पुरापूर्ण आभारी आसा की ताणें एक उतराक हो आमकां रोड करून दिलो तशेंच हें तुवें आमचें देवळाचें हॉल पळयल्लें आसा तेजेय आमकां कामाचें ताणें सुंदर अशें हॉल येतलें बॅडमिंटन कोर्ट येतलो तसोच हॉल येतलें आनी तेजोय ताणें एस्टिमेट करून फायल प्रोसीड केल्ली आसा जवळ जवळ 44,30,000 चो एस्टिमेट केल्लो आसा आनी थोड्या दिसांनी तें सँक्शन जातलें आनी टेंडर जातलो आनी हेंय काम जातलें त्या खातीर हांव आमदाराचे आभारी आसा अशे कितलेशे डेव्हलपमेंट जे स्पेशली वॉर्ड नंबर 5 ह्या वाठारांत जाले नासले ते जातले त्या खातीर हांव आमदाराचे तशेंच आमच्या ह्या सगळ्या वाठाराच्या लोकांचे आभारी आसा कित्याक म्हणजे अशें रे कित्याक तूं प्रत्येक मरे हांव हेका लागून म्हणना वोटिंगा टायमार सगळे येतात सगळे आश्वासन करतात सगळे करतात मागीर तुका दुसरे दीस कोण दिसती पडना थी रे आनी लोक कितें करता मागीर
खंय हेवटेन नाल्यार तेवटेन कोणाक मत मारून वचपा न्ही ती रे म्हणजे ताका आनी इलाज ना जावं म्हटलें कित्याक तें जाता पण आतां कितले वर्सां जालो हो रोड आतां म्हाका दिसता काल तेणी हिशोब केले 30-35 वर्स कितली जाली अशें म्हणून हें करता ती हय पूण पयले फाटी केले तेन्ना मातसो आनी पयले फाटी केलो माम कार्दोज पळय आसना हय तेच टायमार जाल्लो तो हो रोड माम कार्दोज माम आसता कार्दोजा टायमार आनी तेजे नंतर मागीर कांयच ना. सगळी थूक लावपाचीच जावन गेली सगळी ओके पण हाजे वेळी आमी न्यूज केल्लो रोडाचो हय न्ही सगळे म्हणून पयले तें सगळे पूण आतां म्हाका सांग पळय कुंकळे इतली सगळी एरियेक जाली हें सगळें रोड आनी एक हो ताकाबान आनी हेका इम्पॉर्टंट चड कित्याक जाण सांग पळय हे ताकाबानार हो जो पळय बूथ ही शाळा आसना त्या शाळेन आमचो ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव पळय आसना तो वोटर हेचो ह्या बुथाचो अशें आसतना आमकां जर इतली जर त्रास जाता जायत मागीर आनी मोठमोठ्यान सांगून कांयच उपयोग ना न्ही म्हणल्यार लास्ट आतां जालो आतां हो पळय आज हो काल हे घालून पडलो आनी ते पसून इतली एफर्ट जाले कोण घालपा पसून कितली डिफिकल्टी जाली ना आमगे भावान ती सगळी स्वता सगळी खोऱ्यांनी माती काडून सगळी करून घाल रे करून कोण कोणाक फोन करता कितें करून सगळी मागीर जालें तुजें नांव कितें म्हाजें नांव अरुण बुक्कम